हो एअरपोर्ट सरकार गोमटी दामून हे सरकाराक मारूंक सोदता, हो एअरपोर्टाक मारूंक सोदता अशी चार्ज हांवें गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन केली. आनी करतना सांगिल्लें की एक ऑथॉरिटी आसा सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्रीच्या अंडर एअरपोर्ट एरा म्हणून. सो ही एरा म्हणटा ती युजर डेव्हलपमेंट फी म्हणटा ती लायता. ही युजर डेव्हलपमेंट फी जी लायल्या दाबोली एअरपोर्टार आनी 2027-28 ती 1,791 रुपया जावपाची आहा पर पॅसेंजर, विच इज 540% इन्क्रीज दॅन द प्रिवेलिंग एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट फी पर पॅसेंजर. वेरएज तीच मोपाक 840 रुपया आसतली. म्हणल्यार खंयचोय जर एअरलायन दाबोली चलोवंक सोदता जाल्यार ती 27 बंद करतलीच. ती एअरलायन दाबोलीच्यान चलोवपाक कशीच वायबल जावची ना. सो हे मुद्दाम सरकार करता आनी सावथ गोंयचेर अन्याय करता असो हांवें चार्ज केल्लो. तेन्ना म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण एराक वचून मेळटलो आनी सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री कडेन कोऑर्डिनेट करून पॅरिटी हाडूंक सोदतलो एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट फी, युजर फी फॉर मोपा आनी दाबोली. हातून आपूण एक कितें तरी समन्वयता हाडूंक सोदतलो अशें म्हणून ताणें सांगिल्लें. पूण मुख्यमंत्र्यान कांयच करूंक ना आनी हांवें सांगतकर कतार एअरवेज आतां बंद जाल्ली आहा. म्हणल्यार इंटरनॅशनल ट्रॅफीक सावथ गोंयच्यान ऑलमोस्ट बंद जाल्लें आहा. हाजे पयलीं ओमान एअरूय गेल्ली आहा. सो आतां इट इज अ मॅटर ऑफ टायम when South Goa is basically throttled and basically made inaccessible. आता हातून जातलें कितें? मेजर रेव्हेन्यू सोर्स हाय एंड टुरिजमाचो म्हणटा ते 5 स्टार हॉटेल्स आनी रिसॉर्ट्स ते सावथ गोवान आसात. आतां ते इनएक्सेसिबल जातले. थंय वचपाक लोक सोदचे ना. कित्याक दाबोळी हांगा पर्वरी तूं पयलींच ट्रॅफीक जॅमान उरता. थंय आतां आमचो फ्लायओवर प्लॅन जाल्लो आहा. फुडले 3 वर्सां थंय चोक जावपाचें आहा. सो एंटायर ब्रँड गोवाच कवर जातलो आनी गोंयचे इकॉनॉमीचेर ओवरऑल इफेक्ट हो जातलो. और दीस इज नॉट ओन्ली अ इश्यू ऑफ सावथ गोवा एंड दाबोली एंड सालसेत. इट इज अ इश्यू फॉर द एंटायर गोवा बिकॉज द हायर रेव्हेन्यू अर्निंग टुरिजम हॅपन्स हियर. त्यो पार्ट्यो आनी रेव पार्टी जाता त्यो अंजुणा ताजेर पयसो येना. पयसो येता खरो GST अर्निंग जाता गव्हर्मेंटाचें हें हाय एंड टुरिजमाचेर. सो म्हजो एक चार्ज आहा सरकाराचेर की सरकार ह्या एंटायर इश्यूचेर दुर्लक्ष करता. सरकार हाका इम्पॉर्टन्स दिना. पयर दिल्ली मुख्यमंत्री गेला पूण हो इश्यू डिस्कस तांणी करूंक ना. म्हणटकर टुरिजम गोंयांत काबार जाता हाजें सरकाराक पडूनच वचूंक ना. हें हो म्हजो तांचेर चार्ज आसा. आनी ताजे खातीरूच आमी एक लेटर बरयलें पळय एअरपोर्ट डायरेक्टराक की बाबा ही युजर डेव्हलपमेंट फी म्हणजे आहा हातून इतलो इन्क्रीज जो तुमी केला दाबोलीचेर आनी मोपाचेर जो ग्रॅज्युअल इन्क्रीज केल्लो आहा हाजेर क्लियर कट तुमी लेवल प्लेईंग फील्ड काबार करतात आनी इट इज गोईंग अगेन्स्ट दाबोली. आनी हाजे खातीर ही पॅरिटी हाडची म्हणून हांवेंच एक तांकां लेटर बरोवन एअरपोर्ट डायरेक्टराक हांवें डिमांड केल्लो आसा. आतां ताजें कितें जातलें तें म्हाका खबर ना. पूण एक मात खरें कि Daboli is not dying a natural death. Daboli is being suffocated and killed, which will directly affect the tourism in South Goa first and eventually affect the entire tourism of Goa. Because by then Goa will not become viable because of the traffic jams and the mess in North Goa, especially Porvorim, and people will try to go for newer locations. हे कितेंय अशें अपशकून येवचे पयलीं न्हिदिल्ल्या सरकारान जागचें हो म्हजो तांकां आग्रह आसा. दोन्ही एअरपोर्ट चालू उरतले आनी दोन्ही एअरपोर्टाचेर फ्लायटी उरतल्यो. कारण कांयच हें जावपाचें ना. कारण ज्या तरेन आमी पळयतात की डे बाय डे जी फ्लायट्स वाडटात पळय ते एक्स्ट्रा वेगवेगळ्या हातुंतले डेस्टिनेशन हाचे टुरिजम डेस्टिनेशनाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळे वाडत आसतात. आमी ह्या दिसांनी बऱ्याचदा आमी ट्रॅव्हल करतना पळयतात आमी की मॅक्झिमम जर तुवें पळयलें आसत जाल्यार गोंयच्या हार्डली एका फ्लायटान कोण तरी 10-15 मेळटा, बाकी सगळे ट्युरिस्ट असतात. आनी त्यामुळे ताचो 2 एअरपोर्ट जातकच आमकां ताचो एक जो फायदो जालो. म्हणजे म्हाका समजा जर आतां 10 वचूंक जाय दिल्लीक जाल्यार हांव 10 म्हाका विमानतळार घेवपाक मेळटा. म्हाका ती हांगा मेळनाशिल्ली. तेन्ना लोकांची सोय जाल्ली आसा.
आनी त्यामुळे तेतून कांय जावपाचें ना. दोनूय एअरपोर्ट जे आसा ते चालू उरतले आनी फ्लायटी येतल्यो भितर. कांयच चिंता करपाची गरज ना. पूर्णपणे 100%. ही सगळी अभियानां आचारसंहिते पर्यंत सोंपतली आनी ही अभियानां जरी सोंपुना जाल्यार पार्टीक कोड ऑफ कंडक्ट लागना. आमी समजा जर अभियान सुरू दवरलें, आमी हो हें घालून भोवले, शेलो घातलो जाल्यार आमकां एक्सपेन्स लागतलो, खर्च लागतलो. सरकाराचें अभियान जें आसा तें कोड ऑफ कंडक्टा पर्यंत सोंपूं जाय. सगळे आमी कांय ना, फक्त लोकां कडेन वचप आनी बुथार आनी कांय करप ना, लोकांक मेळप. आनी त्यामुळे आमी हें सगळें करतले. आनी म्हणून आमी कॉन्फिडंट कित्याक सांगता तुका आजो, हांवें कॅन्जिलाक तेन्ना सांगिल्लें भारतीय जनता पार्टी कोणें तेणें म्हणलें की जिखता, ताका विश्वास आसलो जिखतली म्हणून. असेंब्ली इलेक्शनाक सांगलें जिखिल्ली, ताका सांगिल्लें एक कमी जालो 21 सांगिल्लें. त्यामुळे आजूय तुका सांगता दोनी आमी जिखून येतले, बरोवन दवर. आनी NDA जी आसा पळय 370+ आनी आमी NDA 400+, भारतीय जनता पार्टी 370+, 100%. तुमचो पर्सनल